डॉक्टर बाबा, ज्या एग्रीकल्चर पॉलिसी लॉन्च केल्या व सांगल्या पळय तितून हाऊ मच बेनिफीट इट वील डेफिनेटली हेल्प द फार्मर्स इन द स्टेट ऑफ गोवा. पळय कितें आसा, आमची जी पळय गोंय स्टेट जी आसा पळय न्ही, एक टायमार एग्रेरियन स्टेट म्हण आसली. आमचे सादारण 75% जे पळय लोक आसा ते एग्रीकल्चराचेर डिपेंड आसले. पूण मदली काळांत आमचे थोडे डेविएशन जाले. म्हणल्यार कशें आसा, एग्रीकल्चरांतल्यान लोक थोडे भायर सरले. आतां ह्या एग्रीकल्चर पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान आमी प्रयत्न केला की परत हे 75% लोक शेतांत येवपाक जाय. हेजो आमी प्रयत्न केले. हो उद्देश आसा तुमचो? हो उद्देश आसा. आनी ह्या उद्देशा भितर कशें आसलें, आतां एग्रीकल्चर पॉलिसी सजेशन केल्ले कडेन आसा. सजेशन केल्ले पयलीं ह्या सजेशनाचेर आतां एमेंडमेंट येवपाक जाय, एक्ट येवपाक जाय, लॉ जावपाक जाय. खुबशे लॉ एमेंडमेंट एक्ट्स जातले आनी ह्या एक्ट एमेंडमेंट लॉजाच्या अंडर आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जे आसा ते शेतकारां खातीर स्किम्स तयार करतले. स्किम्स जातल्यो, तरेतरेच्यो स्किम्स येतल्यो आनी ह्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान शेतकारांक ताजो फायदो जातलो. शेतकारांक सबसिडी मेळटली, कल्टिवेशनाक सपोर्ट मेळटलो आनी शेतकारांक ताजो फायदो जातलो. वेन यू टॉक अबाउट दिस पॉलिसी एज अ होल, तुमी एग्रीकल्चर म्हणनाका, हॉर्टिकल्चर म्हणनाका, काव फार्मींग म्हणनाका, कम्युनिटी फार्मींग सगळे पळयलें आसा आनी सगळे एक तर्फे हाडपाचे प्रयत्न केलेले आसा. सो हितून लोकांकूय तशेंच उत्साह मेळटलो, बिकॉज जे फार्मींग सोडून भायर वचूंक सोदता तांकां परते हाडपाकूय हितून एफर्ट धरलेले आसा. ह्या पॉलिसींतल्यान आनी ह्या हेतूंतल्यान ज्यो पळय स्किम्स जातल्यो त्यो शेतकारांक मॅक्झिमम बेनिफीट. तुमकां खबर आसतलें की बाकी स्टेटीक जर कंपेर केलें जाल्यार गोंय स्टेटीक शेतकारांक 50%, 75%, 90% सबसिडी दिल्ली गेल्ली वयता. सो हांगा आतां परत एक प्रयत्न आसतलो की शेतकारां खातीर मॅक्झिमम फायदो कसो जातलो, गोवोरमेंटा कडल्यान तांकां मॅक्झिमम सबसिडी कशी मेळटली, मॅक्झिमम तांकां बेनिफिट्स कशे मेळटले, मॅक्झिमम तांकां टॅक्निकल सपोर्ट कसो मेळटलो आनी मॅक्झिमम तांकां हेल्प कशें जातलें, हे सगळे विचार करूनच ह्या पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान ज्यो पळय पॉलिसी आसा किंवा ज्यो पळय स्किम्स आसा ह्यो डिरायव गेल्ली वयतल्यो. सो फार्मर्सांक कितें मॅसेज आसतली तुमची? फार्मरांक मॅसेज आसतली की एक फावटी ही पॉलिसी जेन्ना इम्प्लिमेंटेशन स्टार्ट जालें तेन्ना शेतकारांनी मॅक्झिमम ह्या पॉलिसीच्यो आनी ज्यो पळय तेजे उपरांत ज्यो पळय स्किम्स जातल्यो त्यो स्किमीचो तेणी मॅक्झिमम फायदो घेवचो आनी आमचे परत एकदां आमी प्रयत्न करपाक जाय की आमी जे पळय ग्रीन गोवा, एग्रेरियन गोवा जें आसा तें आमी परत एकदां स्टार्ट करून आमी आमची स्टेट मजबूत करतली इन एग्रीकल्चर. थँक्यू सर.